हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवजी आमच्या गोंया खातीर एक कविता बरयल्या. कविता आमच्या बेधडक रिपोर्टरांचेर आसा. हे जे आमचे गोंयचे रिपोर्टर आसा न्हू, स्पेशली पणजे, पेडणे आनी म्हापशेचे, बेधडक सारके, कोणाक भियाना. कितें तो कोणूय जावं, तो मंत्री आसूं, आमदार आसूं, गव्हर्मेंट सर्वंट आसूं, कोणूय आसूं, आनी अशी न्यूज आमकां दितात की पळोवपाक सुद्दां खूब बरें दिसता की बाबा गोंयांत कितें घडामोडी जे चल्ल्यात न्हू ते ह्या रिपोर्टरां खातीर आमकां कळटा. आतां पयरूच एक प्रकार घडलो. एका आमदाराक बेधडक तेंच्यांनी प्रश्न विचारलो, पूण तो उत्तर दिनासतना गेलो आनी मागीर तो परत येवकूच ना. हांवें आतां एक बरी बारीकशी कविता बरयल्या. ओके, वायट धरून धरपाचें ना. हांवें हितून फक्त रिपोर्टरांची स्तुती केल्या, ते बरें काम करतात म्हणून. कितें आनी असले रिपोर्टर आमकां जाय, गरज आसा आमकां. आयज बरे रिपोर्टरांची गरज आसा, बरे एक्टिविस्टांची गरज आसा, बरे राजकारण्यांचीय गरज आसा. पूण राजकारणी बरो जावंकूच सोदिना, दिसान दीस पाड जायत आसा सारकी. पूण गुंडा बिंडा बीन म्हणटात. कविता बरयल्या. कवितेचें नांव आसा मिडियान आमदाराक घाम काडलो. मिडियान आमदाराक घाम काडलो. आमदार पणजे गेल्लो. रिपोर्टरांक भियोन तो पणजे वचनासलो. रिपोर्टरांक भियोन तो पणजे वचनासलो. त्या दिसा तांकां तो आयतो सांपडलो. त्या दिसा तांकां रिपोर्टरांक तो आयतो सांपडलो. सगळ्या रिपोर्टरांनी ताका प्रश्न केलो. सगळ्या रिपोर्टरांनी ताका प्रश्न केलो. मागीर येता म्हणून फोटोन गेलो. मागीर येता म्हणून फोटोन गेलो. पणजेचे रिपोर्टर ते, पणजेचे रिपोर्टर ते, उतरां पावलाक धरता ते, बेधडक प्रश्न करता ते, कोणाच्या बापायक भियाना ते, कोणाच्या बापायक भियाना ते. हे थोड्या रिपोर्टरां खातीर राजकारण्यांक मातसो भंय आसा. हे थोड्या रिपोर्टरां खातीर राजकारण्यांक मातसो भंय आसा. नाजाल्यार हे सगळे काबार करपाक उठलेले आसा. पत्रकारितेन थोडी प्रामाणीकपणां उरलेलीं आसा म्हणून गोंय आयज वाचोन आसा. म्हणून गोंय आयज वाचोन आसा. रिपोर्टरांक पळोवन तेणें तोंड काळें केलें. रिपोर्टरांक पळोवन तेणें तोंड काळें केलें. कितें उलयता तें ताका समजनासलें. आपूण गुंडा म्हणून तेणें सांगलेलें. तोच प्रश्न रिपोर्टर विचारतले म्हणून ताका खबर आसलें. म्हणून ताका खबर आसलें. तो परत येतलो म्हणून रिपोर्टर रावले. तो आनी खंय परत येता. तो आनी खंय परत येता. तेचें तोंडूच पळोवन कळ्ळें. तेचे आटकटे आवाळे. तेचे आटकटे आवाळे. पक्ष सोडून गेल्लो तेन्नाय असोच ताका रिपोर्टरांनी खाल्लो. पक्ष सोडून गेल्लो तेन्नाय असोच ताका रिपोर्टरांनी खाल्लो. हेवटेन तेवटेन पळोवपाक लागलो. हेवटेन तेवटेन पळोवपाक लागलो. तेन्नाय कॅट करून गेल्लो. तेन्नाय कॅट करून गेल्लो. सगळे रिपोर्टर अशेच आसपाक जाय. सगळे रिपोर्टर अशेच आसपाक जाय. ह्या राजकारण्यांक अशेच धारेर धरपाक जाय. ह्या राजकारण्यांक अशेच धारेर धरपाक जाय. सडेतोड प्रश्न विचारपाक जाय. सडेतोड प्रश्न विचारपाक जाय. आपल्या पदाचो सारको उपयोग करपाक जाय. आपल्या पदाचो सारको उपयोग करपाक जाय. सगळे रिपोर्टर अशेच आसपाक जाय. नाजाल्यार हे लोकांक अशेच छळटले, दादागिरी करतले, आपूण गुंडा म्हणून भंय घालतले, म्हाका धरूनच दाखय म्हणटले, आनी आमी लोक हांकां भियोन वगी रावतले. आनी आमी लोक हांकां भियोन वगी रावतले. रिपोर्टर कोणाकूय घाम काडपाक शकता. रिपोर्टर कोणाकूय घाम काडपाक शकता. तेचे कडेन ती पेनाची आनी उतराची ताकद आसता. रिपोर्टर एक्सपोज करीत म्हणून राजकारण्यांक सदांच भंय आसता. रिपोर्टर सारकें काम करीत जाल्यार खूब बदल जावपाक शकता. खूब बदल जावपाक शकता. पूण कितेंय जावं, आमचे रिपोर्टर खूब बरें काम करता. भियानासतना बेधडक प्रश्न विचारता. बेधडक प्रश्न विचारता. अशेंच काम करा रिपोर्टरांनो. अशेंच काम करा. देव बरें करूं.